देवा तूं आमचो तुका बसूंक वदूंक येता. देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवन दिता. देवा तूं आमचो तुका बसूंक वदूंक येता. देवा तूंच आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवन दिता. बापा पुता आत्म्या वंदोन मोयमा सासना. बापा पुता आत्म्या वंदोन मोयमा सासना. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसतयो तुमकांय दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार ही आयची मिसाची भेटीन सगल्यांक तुमकां. आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता सुजाना कोस्ता आपल्या जल्माच्या दिसाक. दुसरें इतेसांव सोंपून गेल्ले मानुएल आनी उर्सुला वाज हांच्या ओतम्या पासत आमी भेटयता. देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक मागुया. आयज आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात मिनीन आनी मार्सलीन फेर्नांडीस. तशेंच आयज आपल्या जल्माचो दीस मनयतात आमचे तरणाटे आतिश वाज आनी एशफर्ड. तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आमच्या फादर पिटराची आवय इनेस पेरेरा आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. तिचेरूय देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हे सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. कश्टवतल्या शेतकामत्यां पासत तशेंच आमचे सृश्टी पासतूय मागुया आनी आमच्या सरकाराचेरूय आशिर्वाद घाल आनी तांची मनां उजवाडाय म्हूण सरकारा पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, आमी सगळीं रचना देवाची रचना आनी देवान मोगान रचलेली रचना कशी आमकां जण एकल्याक देवाचें रुपणें देवाचें सारकें आसा. आमच्या उतरांतल्यान, करण्यांतल्यान आनी आमच्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान आमी हें देवाचें रुपणें देवाचें सारकें आमच्या भितरलें ओगडायना जावंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. आनी जायते फावटी आमकां देवा सार आमी देवा सारकीं रचलेलीं हें आमी विसरल्या आनी एकामेकाचें आनी हे सृश्टीचें आमी पाड घातलां. असल्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी, हांव पातकी सर्वदिदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो वर्ग अपराध. हे पासत भाग्यवंत मारी सगळ्या देवतांक वता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सोरपदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोम्या काक Sumya kaglutko, sumya kaglutko, kaglutko. Krista kaglutko, Krista kaglutko, kaglutko. Sumya kaglutko, sumya kaglutko, kaglutko. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, बाग्योन स्कॉलास्टिका तुजे आंकवारीचो उगडास आज आमी समरमता. तिची देख घेवन विस्वाशी मागण्यान तुजे लागीं निरंतर एकवटान रावूंक आनी खऱ्या मोगान तुजी आनी आमच्या बाबा भयणीची सेवा करूंक तुज्या पवित्र आत्म्याची घटाय आमकां दी. आनी एक दीस सासणाच्या सुखान आमी तुका एकवटसर तुज्या मोगान आमकां बाळगून दवर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. तेन्ना सर्वेस्परा देवान प्रितूम अंतराळ रचली. प्रितुमेर कसलीच रानवटी झिलकुटां नासलीं आनी शेतांनी कसलेंच तोंड किर्लूंक नासलें, कित्याक सर्वेस्परा देवान प्रितुमेर पावस धाडूंक नासलो आनी शेतकामत करूंक मनिसूय नासलो. पूण प्रितुमेंतलो एक वाळ वयर सरतालो आनी प्रितुमेची सगळी जमीन शिंपतालो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान जमनीवेली माती घेवन मनशाक केलो आनी ताणें तांच्या नाकाच्या पुडांनी जिविताचो हुस्कार घालो आनी असो मनीस एक जिवो प्राणी जालो. सर्वेस्परा देवान वैकुटान उदेंती वाटेन एक बाग लायलोली. तातूंत ताणें आपण्या रोसलेल्या मनशाक घालो. सर्वेस्परा देवान जमनींतलीं तरेतरेचीं पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक झाडां किरकोळशीं केलीं. ते भायर बागेच्या मदल्या जाग्यार जीव दितो रूख आनी तशेंच बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दितो रूख. जमीन रोवंक आनी तिचो परमास करूंक सर्वेस्परा देवान मनशाक त्या वैकुटाचे बागेंत घालो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक आज्ञा घाली म्हणून, बागेंत आसलेल्या सगल्या रुखाचीं फळां तुज्यान खावंक येता, पूण बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दित्या रुखाचें फळ मात खावूं न्हय, कित्याक तें काशी त्या दिसा तूं मरतलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळीं आनी एकदां म्हणुया, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो, तेजवून आनी मोहिमेन भरलेलो उजवाड प्रकाश फांकयतलो. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. फावो त्या वेळार तूं जेवण दितलोय म्हूण सगळीं तुजे दोळे लावुनूच आसात. तूं जेवण घालीत आसाय आनी तीं पुंजायतात. तुजो सदोळ हात उगडटाय आनी तांकां पोटभर मेळटा. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. तूं तोंड मात धांप, तीं गबरतात, पूण प्राण मात काड, तीं मरून धुळींत पडटात. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार तीं रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू, तुजें उतर सोद स्वता वरवीं आमकां संस्कारलोली कर. Alleluia, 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्ग प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगलीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करीतसो ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळो करतात. ज्या कोणाक आयकूंक कान आसात ताणें आयकुचें. आनी लोकांक सांडून घरान भितर येतच ताच्या शिसांनी हे वपारी विशीं ताचे कडेन विचारलें. ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले गिन्यान नासुल्ले मू? भायल्यान भायलें कितेंच मनशा भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना, तें ताच्या काळजान रिगोना, तें पोटान वेता आनी शेकी भायर पायकिड्यान पडटा म्हूण तुमी समजनात. अशें ताणें सगळें खाण नितळ म्हूण उक्तेपणी सांगलें. आनी ताणें म्हणलें, मनशा भितरल्यो भायर सरतात त्योच वस्तू मनशाक मेळो करतात. भितर तावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें वायट चिंतना, पोजडपण, चोरयो, खून, परदुवार, आपस्वाट, खोटेपण, फोटकीरपण, कामचार, निर्दुखाय, देवनिंदा, गर्व, मुरखेपण. ह्यो सगल्यो वायट वस्तू भितर तावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रिच्या भाव भयणीनो, रचना आमी आनी जशें देवान आमकां रचलां तेच भाशेन सृश्टी रचल्या. आयच्या पयल्या वाचपान आमी सुरवातेक देवान मनशाक रचलो हाची खबर आयकुल्या. एक वाटेन मनशाक रचला, दुसरे वाटेन ही प्रितूम रचल्या. जेन्ना हे प्रितुमेचेर कांयच नासलें, तोंड पासून नासलें, तेन्ना आमी आयकता आयच्या पयल्या वाचपान मेथड्स ऑफ इरिगेशन जे आयज आसात, आयज वेगवेगळे तरेचे मेथड्स ऑफ इरिगेशन आसात. तो एक वाड, एक फावंटन कसो भायर सरतालो आनी सगळें थंयसरली भोंवतण आसा ती शिंपतालो. एके भाशेन ह्या उदकांतल्यान, ह्या उदकाचे शिंपणेन देव आपणें रचलेले हे सृश्टीक जीव हाडटा. दुसरे वाटेन मातयेचो वो मातयेंतली धूल घेवन देवान मनशाचो आकार घडून हाडलो आनी त्या उपरांत ताच्या नाकाच्या पुडयांनी आपलो स्वास सोडलो आनी ह्या देवाच्या स्वासान हो मनीस जो एक मातयेचो केल्लो तो जिवो प्राणी जालो. आनी तशेंच देवान हेरूय सगल्यो वस्तू रचल्यो. जाल्यार भाव भयणीनो, आमी जिवे प्राणी, आमच्याय नाकांनी देवान आपलो स्वास सोडलेलो आसा. आनी ज्या दिसाक हो देवाचो स्वास आमचे भितरलो बंद जातलो तेन्ना आमी म्हणटा हो मेलो, मागीर आमचें मरण जातलें. तर आयच्या दिसाक आमी देवाक आर्गां दिवया, कित्याक देवान तुका आनी म्हाका रचला, आपुरबायेन रचला, मोगान रचला आनी आमचे पासत ही सृश्टी रचल्या आनी सृश्टी पासत आमकां रचल्या. जाल्यार आमी हे मातयेंतली, हे धुल्लींतली जरी तर आयिल्लीं आसा, घडये आमी परतून परतून म्हणपाची गरज ना, हे धुल्लींतल्यान आमी आयिल्ले हांव, धुल्लीन आमी परतून वेतले हांव, हें आमकां सगल्यांक खबर आसा. पूण जायते फावटी आमचें जिवीत असलें जाल्लें आसा की आमी ते धुल्लींतली न्हू, आमकां कोणाच्यान मारूंक जावचें ना, आमी सदांच्या सदां ह्या संवसारान रावंक आयिल्लीं आसा. वो आमीच देव जायते फावटी आमीच देव जाल्ल्या भशेन केला. थोड्यांनी धाकट्या प्रमाणान, थोड्यांनी मोठ्या प्रमाणान. जाल्यार आयच्या दिसाक ही कृपा आमकां मागुया, आमी समजून घेवंक, आमी ओळखून घेवंक. आमकां कान आसात, देखून हें आमी आयकूंक, जशें जेजून म्हणलां ज्या कोणाक कान आसात ताणें आयकुचें। भायल्यान तावन कितेंच भितर वचून आमकां मेळ्ळें करीतशें ना, कित्याक भायल्यान जें देवान रचलेलें आसा तें सगळें पवित्र। आमकांय पवित्रतायेन रचल्यात, तेच भाशेन ही सृश्टी देवान पवित्रतायेन रचल्या। म्हणटच भायलें आमी कितें खाता तें आमकां मेळ्ळें करीतशें ना, पूण आमच्या काळजान तावन ज्यो वस्तू भायर सरतात, आमची चिंतनां, आमचे आवंडे, आमचीं उतरां, हें सगळें आमकां मेळ्ळें करतात। हें आख्खें लिस्ट काय बरें आमच्या मुखार मांडलां। आनीक एक फावटी तें लिस्ट वाचता जें जेजून म्हणलां, वायट चिंतनां, पोजोडपण, चोरयो, खून, परदुवार, आपस्वाट, खोटेपण, फोटकीरपणां, कामचार, निड्डुकाय, देवनिंदा, गर्व, मुरकेपण। ह्यो वस्तू जरी तर आमकां मेळ्यो करतात जाल्यार आमच्या जिवितांत त्यो आसत जाल्यार त्यो बंद करुया, त्यो उमठावन भायर उडोवया आनी बरें जें आसा देव आमकां बरेंपण दिता तेंच बरेंपण घेवन आमकां दिल्लें कार्य संवसारांत, हे पृथ्वेंत, ह्या हे रचनेन आमकां मनशांक जें काम दिलां तें आमी शांती पावोवंक आनी हे भाशेन हे रचनेची सपुर्णाय आमी जोडूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया। तुझ्या बोवी दोळ्या मुखार बापा एकूच उंडो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उंड्या भितर लिपतात कोणयो तशी जेजू सवे सोबी इरगोळपात ती भुरगीं तुजी गोवांच्यो कोणयो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे साने आमी जेजूचे साने आमी एका सोऱ्याक आसा सुवात रगत तुज्या मालगोड्याचें मोगान चोळटें काळीज ताचें सोऱ्यांत लिपतात उदका थेंबे तशी जेजू रगतान सगळीं गरीब दुर्बळ भुरगीं तुजी। म्हज्या भावा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं। भोव वर्त्या देवा आमच्या बापा, बागयोन आंकवारी स्कॉलास्टिकाच्या जिवितांत तुज्या मोगाची विचित्र पदवी परजळटा, ती वळखून आमचे सेवेचो वो वाखाणणेचो यत्न आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी संवसारी वंडावण्यांक पाठ करून आनी सर्गीच्या संतोसाच्या अत्रेकांनी भरोन तुजी चाकरी ध्यानी मोनी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण खालतीकायेन मागता। तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमची सवे आसूं। आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराक उबारता। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया। होय अशें आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व ठांय आमी तुका दिनवासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। सर्गीच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटा। आपल्या ओरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितान तूं आमकां चाकूंक दिताय. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊंच स्वर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सय, ऊंच स्वर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळी, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोटपोर गोठुया. जेसू जेसू मेरो, जेसू जिवोनाला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडून रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदूता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमी देवाची रचना आनी ही आख्खी रचना आमच्या हातान दिवन देवान ताची काळजी घेवंक आमकां आपयल्यात, आमकां सहरचनार केल्यात. देवाक आर्गां दिवया आनी सगळीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलें शिकता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमन्यावा खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तून हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आक्कीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Otmia moja gayon ko, ushankai no lasso, moje vito jieta, mozo Deus bom Jesus. Otmia moja gayon ko, ushankai no lasso, moje vito jieta, mozo Deus bom Jesus. Bukelo mozo otmo, virungelo chimoso, ailo Jesu diutaro, apun mozo panzalo. Otmia moja gayon ko, ushankai no lasso, moje vito jieta, mozo Deus bom Jesus. Otmia moja gayon ko, ushankai no lasso, moje vito jieta, mozo Deus bom Jesus. Anele moje kalis, shitolut kagradale, suke moicher porlo paus, kalisale dadoshi. Otmia moja gayon ko, ushankai no lasso, moje vito jieta, mozo Deus bom Jesus. Otmia moja gayon ko, ushankai no lasso, moje vito jieta, mozo 所就是奉耶稣，这味都是会当，我所就是奉耶稣，我所就是奉耶稣。 हो पळय न्हवरो आयलो, क्रिस्ता सोमयाक मेळूंक भायर सरात. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुवें आज आमकां जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या बलिदानान वांटो घेवंक फावो केलें आनी ह्या बलिदानाचें जेवण करूंक जेजूच्या जिवान आमकां भरलें. जेजूचें जिवीत दिसान दीस अदीक आमचे विस्वाशी कुडीन दिश्टी पडच्याक बागेवन स्कॉलास्टिकाचे देखीन जेजूचें कोश्ट मरण आमी सदांच आमचे कुडीन व्हरूंक आनी अशें तुका एकल्याकूच लब्दूंक आमकां घोटाय दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. एक चोत्राय आमचो चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब आपलो शेताचो वावर करूंक ताणें सुरू केल्लो आसा आनी एक धाकटोसो इनिशिएटीव केला. जायते जाणांच्यो तुमच्यो पोन्न्यो साडयो घडये आसात, उजार करना त्यो आनी घडये उजार जावच्यो ना, तसल्यो पोन्न्यो साडयो ज्यो आसात त्यो तांणी कलेक्ट करपाचो एक धाकटोसो इनिशिएटीव केल्लो आसा. जाल्यार तुमचे लागीं कोणा लागीं आसा तसल्यो साडयो ज्यो तुमी दिवपाक शकतात त्यो तुमी हांगासर हाडून एक भायर बॉक्स दवरलेलें आसा तातूंत घालूं येता. सर्विसपोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. नवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराची माये, शाश्वत आदाराची माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्या तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थांव तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माये, चुरचुरे कर म्हजे, हांव आयकता सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवाशा पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजी सासनाची चाकून कशी. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता, दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे ताय खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या सासनाच्या साल्वासांवाची कोटा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडली कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतली. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे ताळणेन तुजो आदार म्हाका जायना आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे ताय. आनी हांव प्रातून मागता प्रार्थना मागता तुजे लागीं तुजे लागीं तुका दिसता तुका दिसता त्या प्रमाणे त्या प्रमाणे कोण भाशेन कोण भाशेन आनी केन्ना आनी केन्ना म्हाका तो मेळूं म्हाका तो मेळूं अदीक करून अदीक करून एमकोणाच्या एमकोणाच्या चपक्याच्या वेळार चपक्याच्या वेळार सदांच तुका सदांच तुका उलो मारूंक उलो मारूंक आनी म्हणूंक आनी तुका म्हणूंक तुका ए माये ए माये आदार म्हाका दी आदार म्हाका दी सास्वत आदाराचे सास्वत माये आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें निर्मिनाका हांवें सांडूंक सांडूंक म्हज्या देवाक म्हज्या देवाक आमेन. आमेन. सास्वत आदाराचे माये सास्वत तुज्या तुज्या आदाराचे भुरग्या पासत पासत विनंती विनंती कर. कर. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुज्या ताय आसा अस्त्रा मदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत देवाचे माये आमा पापयांत विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सास्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुज्या ताय आसा अस्त्रा मदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आमच्या विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार सास्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्या पासत विनंती कर. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुज्या ताय आसा अस्त्रा मदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आमच्या विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार भाग्यंती मरे भाग्यवंत आदार दी आदार दी अदृश्टाक अदृश्टाक सांपडलेल्या सांपडलेल्या मजत कर मजत कर अस्कोत काळजांच्या काळजाच्या माग माग पोरचे पासून पोरचे पासून जा शेराती जा शेराती देवाच्या देवाच्या मुन्यारांची मुन्यारांची विनोद कर विनोद कर सगल्या देवाक पेटयलेल्या पेटयलेल्या अस्तुऱ्यां अस्तुऱ्यां पासत पासत फावो कर फावो कर तुजो आदार तुजो आदार सगल्यांक सगल्यांक जे मागतात जे मागतात तुजो तुजो सासनाचो सासनाचो आलाशिरो. आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखी कोतिनी. प्रार्थुया. हे सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारी एक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापाच्या रुपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजे सोडवणेचो. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सगल्या पिडेवंतांक ह्या वेळार आमी खेरीत आशिर्वाद दिता. मागुया सगल्या पिडेस्तां पासत जांकां तुमी वळखतात जांणी तुमचे लागीं मागलेलें आसा आपणा पासत माग म्हूण आनी जीं कोण बरीं नात ह्या वेळार तुमकांच देवाच्या हातान दियात. आमचो आदार सोमयाच्या नांवार आसा. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोमया म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें रुदन तुजेशी पावय. सोमया आसूं तुमचे सवे आनी आनी तुमच्या तुमच्या आत्म्या आत्म्या सवे सवे. प्रार्थना तुका सोमया देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवंत आदारान बागयोवन सदांच आंकवार मरेच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे खोतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदीं आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या सासना. आमेन. सास्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचें पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवूं आनी सदां काल तोगूं. आमेन. कालकी रातींतली वाद्या बोरी तूं मारी उदेताय मारी उदेताय आख्खी पृथ्वीची सुर्या बोरी तूं राणी पोरसोळटाय राणी पोरसोळटाय तुमपा बोरी तूं तुज्या गुणाचो दुम दुम शिपडायताय दुम दुम शिपडायताय तुज्या पांयाशी पोरमोळ सायाचो सगल्यांक पावयताय सगल्यांक पावयताय चोली बापाची आवय पुताची पोतेर मनशाची मुक्ती आत्म्याची आंकवार माय आमची बातक्या मनशाची सोम्या जेजूची सोम्या जेजूची.